हे आल्देया दे गोवाची प्रॉपर्टी आख्खी फूल. थिंगा भरपूरशे विलास आनी स्ट्रक्चर्स आहा आनी हे तुमच्यान पळोवंक जाता, डायरेक्ट एक विलाक ते रोड कटिंग करून ते बोंगल्याक ते वॉटर कनेक्शन दिता. नमस्कार आनी येवकार सगळ्यांक. हांव दिपाली काणकोणकर, नावशेचे पंच मेंबर. आमी सद्या आसा आतां हांगासर नावशे जे आमचो स्लोप आसा पळय, तो देवतेर थंय आसा. आनी ही तुमी पळोवंक शकता आल्दियाची, आल्दिया, आल्दिया दी गोवा. हांगासर आतां पीडब्ल्यूडीचे कनेक्शन दिताले ते विदावट इन्फॉर्मींग. तेंच्यांनी येवन रोड फोडलो आनी कनेक्शन दिवपाची ट्राय केली. जेन्ना म्हाका कॉल येयलो गांवकाराचो सेईंग की हांगासर कितें काम चालू आसा, हांव फटाफट वयर येयलें. वयर येयलें आनी पळयलें की ते तेंच्यांनी रोड फोडला. हांवें तांकां परमिशन विचारलें, तुमचे कडेन रोड कटींग परमिशन आसा की कोणाक तुमी कनेक्शन दिता कितें? ते म्हणपाक लागले, वर्कर्स आशिल्ले हांगासर आनी सुपरवायझर तांकां दवरला आनी गेलो हांगासरल्यान. मिनवायल हांवें तांकां काम स्टॉप करपा लायलें आनी सुपरवायझराक आफोवन घेतलो. सुपरवायझर म्हणपाक लागलो, आमी तांकां आल्दिया दी गोवा कनेक्शन दिता. जी आमची एक्झिस्टींग वॉटर पायपलायन आसा, ताका कनेक्ट करून ते आल्दिया दी गोवाक कनेक्शन दिता. म्हणून हांवें तांकां स्टॉप केलें आनी विदावट रोड कटींग, एनओसी बीन कांय नाशिल्लें तेंचे कडेन, कांय परमिशन घेयनासतना ते डायरेक्ट येवन अशें बायपास करता आनी आमचें उदक तांकां सप्लाय करपाचो ट्राय करताले. म्हणून हांवें ते 2 दीस पयलीं आतां हें स्टॉप केल्लें काम. ते काम स्टॉप जातकीर आयज ते परत सकाळी आयले आनी परत तेंच्यांनी हे काम स्टार्ट केलें, पायप कनेक्ट केले ऑलरेडी हांगासर. आतां आमी सगळे गांवकार एकठांय जाले आनी हें काम स्टॉप केलें. ते आतां कितें म्हणटा, आमची जी एक्झिस्टींग लायन आसा पळय, तितूंतल्यान तांकां उदक दिलें जाल्यार आमकां त्रास जातलो, ते तांकां पडलेले ना. हेज्यान पयलीं आमकां खूब उदकाचे त्रास जाताले. 8-8 दीस आमकां वॉटर सप्लाय येनाशिल्ली. आमी डिपेंडंट आशिल्ले आमचे बांयचेर आनी आपले आमचे हेजेर, झरीर. आनी आतां आल्दिया दी गोवान ती आपले व्हडले सगळे बंगलोज उबारल्या आनी आमचे थंयसर झरीचे वाट लावन उडयला तेंच्यांनी. तुमी झर पळोवंक गेल्यार आमचे झरी उदक ना, इल्लेशें सुद्दां उदक ना. तेंच्यांनी सगळी वाट लावन उडयला आनी प्लस आमचे बांयक सुद्दां आतां चड उदक येयना. जे पयलीं येताले तशें उदक आतां येयना. म्हणून आमी टोटली डिपेंडंट जी आसा ती आसा ती आमी नळाच्या उदकाचेर. आनी तें नळाचें उदक सपोज आमी तांकां आल्दिया दी गोवाक सप्लाय केलें जाल्यार आमकां कितें? आमकां गोंयकारांक कितें? आमच्या नावशेकारांक कितें? म्हणून आमी तें काम स्टॉप केलां आनी आमी तांकां हेज्यान फुडें दिवचेंय बी ना, कित्याक आमकां ऑलरेडी एक वरूच उदक येता आनी तेंच आमी एक वरांतलें उदक तांकां दिलें जाल्यार आमकां कितें आसतलें? पयलीं, हेज्यान पयलीं आमकां खूब त्रास जाताले, पूण आमचो जेन्ना विरेश बोरकर, एमएलए सांत आंद्रेचो, निवडून येयलो, तेणी आमच्या खातीर खूब झगडलो आनी आमच्या खातीर तेणी वॉटर फेसिलिटी आमकां दिली आनी अशें करून आमकां उदक आतां टायमार मेळटा. आनी तेंच आमी तर एमएलएक, एमएलएन आमकां दिलां, तेंच आमी दुसऱ्यांक दिलें जाल्यार आमच्या एमएलएचो कितें फायदो आमच्या खातीर झगडोन, लोकल्सा खातीर झगडोन? सो आमी तांकां दिवचे ना. आमी ना ते ना, नो ते नो. तांकां जाय तांकां सेपरेट वॉटर प्रोविजन तांकां आपलें करुनी. आमी तांकां दिवचे ना म्हणजे दिवचे ना. तांकां आल्दिया दी गोवा इतले बंगलोज आसा, इतले विलास आसा, तेंचे प्रोविजन तांकां करुनी. आमचो वाडो इल्लोसो आसा. तांकां जर आमचें उदक दिलें, आमकां उदकूच मेळचें ना हेज्यान फुडें. सो म्हणटा, आमी दिना ते दिना. तांकां प्रोविजन तेंचे कशें जाय तें तांकां करुनी. आमचे पायपलायनीच्यान आमी कशेंच दिवचे ना तांकां, म्हणजे दिवचे ना. तांकां टाकयो बांदुनी, बोरवेल मारुनी, कितें करता तें करुनी, पूण आमी आमचें दिवपाचें ना. दिवचे ना ते दिवचे ना. देव बरें करूं. आता जे भाशेन आमचे दीपाली बाय, आमचे पंच सदस्य नावशे वाठारांतले, तेणे तुमकां एक्सप्लेन केलां की ही पीडब्ल्यूडी वॉटर डिपार्टमेंट, खास करून ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट, आमचे लोकांचें उदक काडून कशें व्हडले व्हडले मनशांक दिवंक सोदता, हें आयज तेणें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. हांव आमचे जे लोक हे आयज व्हिडिओ पळयता, तांकां सांगूंक सोदता, 20 वर्सां सांत आंद्री लोकांक, खास करून आमचे नावशे, आमचे बांबोळे लोकांक सारकें उदक मेळनासलें. आनी जेन्ना विरेश निवडून येयलो, आमचेच सांत आंद्रेच्या लोकांनी ताका निवडून हाडलो, एक रेवल्युशनरी एमएलए म्हणून ताका निवडून हाडलो. तेणें एक ठामपणेन एक डिसिजन घेतलेलें की आमचे जे लोकांक उदक मेवना, तांकां तो उदीक पावयतलो म्हूण. आनी ताकाच लागून तेणें दोन आमचे टाक्यो बांदलेले, एक आक्षे आनी एक खास करून हिंगा नावशी. आनी हे उदक एक्झिस्टींग कंज्युमर, जे आमचे एक्झिस्टींग पीडब्ल्यूडीचे कनेक्शन आहा पळय, तांकांच, that means from 2022 जे आमचे कोण एक्झिस्टींग पीडब्ल्यूडीचे कंज्युमर आहले. तांकां हें उदीक पावोवपाचें तेणें एक प्रयत्न केलो. आनी हालींच म्हाका दिसता एक वर्सूय जावंक ना, ही आमी न्यू टाकी आमचें इनॉग्रेशन जालें आनी ते टाकयेंतल्यान नावशी, बांबोळे, पिराभाट, आमचे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक, आमचे थोडे एक भाग आमचो आल सांताक्रुजाक हें उदक सप्लाय जाता. आनी हेंकां उदक आमी जे भाशेन सप्लाय जाता ते भाशेन आमी तांकां प्रोवायड करता उदक, पीडब्ल्यूडी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट. आयज अशें गमन येयलें की हिंगा एक न्यू कनेक्शन, वॉटर कनेक्शन दिवपाचे प्रयत्न करता. आनी खूंय दिवंक सोदता ते? आल्दिया the Goa खंयचे एक विलाक दिवंक सोदता. हो विला कोण, ओनर कोण? आतां जेन्ना आमचो एमएलए विरेश बाब युके गेलो 28 ऑफ जानेवारी, त्याच दिसा सकाळ फुडें हे हिंगा येता आनी कोणाक सांगिनासतना रस्तो फोडटा, एक पायपलायन घालता. तेन्ना आमचे बाय दिपालीन फोन केल्लो, अशें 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 चालू आहा. सो तेन्ना आमी तें काम बंद उडयलें आनी आमकां खबर नासलें ते कोणाचे, कोणाक वॉटर कनेक्शन दिता आनी कोण हेजे फाटल्यान आसा. मागीर आमकां गोमन येता कोण एकलो कोण फुर्तादो म्हूण तेका हे कनेक्शन दिता. सो फुर्तादो म्हूण आमकां कांय प्रॉब्लम ना. पूण जेन्ना आमकां गोमले हेजे फाटल्यान मिनिस्टर मॉविन गुदिन्होचो हात आसा, प्रेशर आसा, तेन्ना हुंय आमकां दिसलें की बाबा हें फकत एकूच घराक न्हू, पूण आख्खे आल्दिया ते गोवाक आख्खी ही जी कॉलनी आहा पळय, तांकां हें उदकाची प्रोविजन दिवपाचें एक कॉन्स्परसी आहा. जेन्ना एक मिनिस्टर जो पंचायत मिनिस्टर जावन आसा, तेजे पंचायतीचे अंडर ही नावशी पंचायत येता आनी खुबशे पंचायत येता, तांकांच जर तर तो केन्नाच पावंक ना आनी आयज तो आपणाचे प्रेशर मारून हे उदक जे आमचे एमएलएन, आमच्या आमदारान हे नावशेकारांक सप्लाय करूंक झगडला आनी वावुरला, आनी तूं हे उदकाचो वांटो तूं आनी कोणाक दिवंक सोदता, हें आमी कशेंच दिवंक दिवचे ना. सेकंडली, जेन्ना आमी फोन केले एक्झिक्युटीव इंजिनियरांक, एसिस्टंट इंजिनियरांक, ते म्हणटा आमकां कांयच खबर ना. सो तुमकां खबर नासतना ही कामां खंय जाता? रस्तो कोण हात लायता? Without the PWD permission, without the PWD knowledge, how can anybody cut and damage a road? आनी जेन्ना आमी हो क्वेश्चन विचारले तेन्ना तांकां कांयच परमिशन नासलें, पूण आयज ते परमिशन घेवन येता. सो हेजेर आनी गवर्नमेंट येता, जेन्ना कोण व्हडले व्हडले मनीस आहा पळय, तांकां परमिशन एक दिसान मेवता, पूण सामान्य लोकांक इतले फावटी ऑफिसान वयचें पडटा, रोड कटींग आनी कितें कसले कसले परमिशनाक लागून इतले फावटी मारचे पडटा. सो हेजेर गमन येता आयज मॉविन गुदिनोचो हात आहा, मॉविन गुदिनोचो प्रेशर आहा. आनी तेच भाशेन मागीर आमी विचारलें, ही परमिशन कोणें दिलें तुमकां वॉटर कनेक्शनाक? तेंच्यांनी सांगलां, सीएमान जेन्ना पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसलो तेन्ना सीएमान तांकां परमिशन दिल्लें. सो सीएमाक आनी मॉविन गुदिनोक इतलो मोग कित्याक हे कॉन्स्टिट्यू हे आल्दिया गोवाचो, आनी आमचे नावशेकारांचो इतलो दुर्लक्ष कित्याक? जेन्ना इतली वर्सां आमच्या नावशेकारांक, बांबोळकारांक, फिराभाट लोकांक उदक मेळनासलें, तेन्ना तुमी डायरेक्ट अशें कित्याक करूंक ना? आनी जेन्ना आयज इतले वावरून, इतलें काम करून हांकां आमी पायपलायन हाडटा, तेन्ना तुमचे दोळे फुट्टा? आमच्या लोकांक जेन्ना आमी उदक दिवंक सोदता तेन्ना तुमचे दोळे फोडटा? हांव ही मॅसेज मॉविन गुदिन्होक दिवंक सोदता. तूं जाय तितलो प्रेशर लाय आनी तूं जाय तितलें परमिशन घे आनी जाय तें प्रेशर घाल, तूं आमचे कडेन खेळों नाका. ही आमची एसटी कम्युनिटी. आमचे एसटी कम्युनिटी वांगडा आमी सदांच आसतले. आमचो एमएलए आयज युके ना, आयज युके आहा, पूण जेन्ना तो गोंया येतलो न्हू, आमी कोणाक सोडचे ना. आनी पयलें सांगून दवरता, ही आमी पायपलायन आहा पळय, ही दिवचे ना म्हणजे दिवचे ना, घालपाक दिवचे ना म्हणजे दिवचे ना. आमचो वाट्याचो जो उदक आहा तो आमी आनी कोणाक दिवचे ना. तुमकां आल्दिया the गोवाक जाय नाल्यार व्हडले व्हडले मनशांक जाय जाल्यार तुमी व्हडले व्हडले मनीस आहा पळय, जे ओगी रावता पळय आनी तुमच्या ऑफिसांनी रावता पळय, तुमी पयलीं उलोवंक लागा, पयलीं उलोवंक लागा. तुमी तुमी सांगा की तुमकां उदक मेवना म्हूण. आनी तुमचे गव्हर्मेंट, ही जी बीजेपीचे गव्हर्मेंट आहा पळय आनी मॉविन गुदिनो आहा पळय, तेका सांगा. तेका सांगा की तुमकां उदक मेळना म्हूण. आयज दाबोळे थिंगा उदक मेळना. कित्याक मेळना? कन्स्ट्रक्शन येयत आहा थिंगा, साकवाळे थिंगा कन्स्ट्रक्शन येयत आहा, तेका लागून तांकां उदक मेळना. आयज थंयच्यान ते लोक भायर सरता आनी आयज हिंगा हिंगा येता आनी हुंय हुंय येता, कित्याक तांकां उदक मेळना म्हूण. सो तुमी जे कोण व्हडले व्हडले मनीस आहा, जे व्हडले वायट कलर जॉब आहा पळय, जे कोण सारके कॉर्पोरेटाचे लोक आहा पळय, तुमी पयलीं उलोवंक लागात की तुमकां उदक मेळना म्हूण. आनी एक सांगूंक सोदता, आमचे सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन already 2 MLD water shortfall आसा, म्हणजे 20 लाख लिटर दिसाक आमकां 20 लाख लिटर कमी पडटा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी आमी एसेंब्लीनूय सांगलेलें, आमच्या आमदारान हो पॉयंट विशय आमचो मांडलेलो तेणें, आनी तेणें सांगलेलें की जे मेरेन हे 2 MLD shortfall जायना, खंयचेच मेगा प्रोजेक्टाक ना जाल्यार खंयचेच व्हडले व्हडले कॉलनीक तुमी परमिशन दिवचें न्हू, आनी वॉटर एवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट जे कोणाक आहा पळय तांकांच दिवचें. आनी जरी तर 2 MLD shortfall ऑलरेडीच आमचे सांत आंद्रेन आहा, तेच भाशेन 2 MLD shortfall आमचे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीनूय आसा. आनी ही जी नावशीची टाकी आहा पळय, हे दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सीक वॉटर सप्लाय करता. जेन्ना इतले 2 MLD plus 2 MLD म्हणजे 4 MLD shortfall already आहा, सो तुमच्यान न्यू कनेक्शन कशें दिवंक जाता? आनी तुमी जर तर वॉटर एबिलिटी सर्टिफिकेट इशू करता, ऑन what basis? सो हांव आमचे ड्रिंकींग वॉटर मिनिस्टर आसा पळय सुभाष फळदेसाय, ताकाय हांव सांगूंक सोदता, तूं मातशें हिंगा लक्ष दी आनी हे जे कितें आहा पळय, पयले आमचे ल्हान मनशांक, ल्हान ल्हान लोकांक, समाजांतले आमचे जे लोक आहा पळय, पयले तूं तांकां पाव. पयले उदक जो वांटो आहा पळय, जे आमचे एग्जिस्टींग कंज्युमर आहा पळय, तांकां पयले हें उदक सप्लाय कर. आनी जे तूं म्हणटा शॉर्टफॉल जे कमी आहा पळय, ते तुमी प्रोडक्शन, वॉटर प्रोडक्शन तुमी इन्क्रीज करतले, ती प्रोडक्शन तुमी वाडय, ती प्रोडक्शन मागीर तुमी सप्लाय करा आनी मागीरूच तुमी तुमचें न्यू वॉटर कनेक्शन जे कोण मेगा कन्स्ट्रक्शनाक दिवंक सोदता ते दियात. पूण जे मेरेन आरजी आहा ते मेरेन आमी न्यू वॉटर कनेक्शन कोणाक दिवपाक आमी अलाव करचे ना. सो हांव मागता आमचे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर, आमचे दिगंबर कामत, हिंगा मातशें लक्ष दिवचें. हिंगा आतां रोड फोडला विदाउट परमिशन, रोड फोडून परमिशन घेतला तेणें, सो तेजेर तूं मातशें पळोवचें. सेकंडली, आमचो वॉटर डिपार्टमेंटाचो, ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट मिनिस्टराक सांगूंक सोदता, आमचे 2 MLD shortfall जे आमचे सांत आंद्रेन आहा आनी 2 MLD shortfall जे आमचे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीन आहा, ते तूं मातशें पळय, ती तूं सरप्लस कर. जेन्ना वॉटर सरप्लस जातले तेन्ना तुमी न्यू कनेक्शन दिवचें. हांव आमचे सीएमाक सांगूंक सोदता, तूं चड लक्ष म्हाका दिसता व्हडल्या व्हडल्या मनशांक घालता आनी तूं जो म्हणटा तुजें समाजीक आनी भावनीक नातें एस टी समाजा वांगडा आहा, आयज हिंगा नावशेकारान आमचे चडशे चडशे लोक एस टी समाजांतले आहा. तूं तुजें भावनीक आनी समाजीक नातें आतां दाखोवन दी. तेंचे जे उदक, उदकाचे वांटे जे आयज आनी कोण व्हरूंक सोदता पळय, ते तूं बंद कर. आनी मॉविन गुदिन्हो, तूं आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन इंटरफियर जायनाका. तुका पयलेंच सांगता, तूं तुज्या मनशांक नाल्यार कोणाक हिंगा धाडनाका आनी फोर्सफुली तर तुका तूं करीत नाका कसलें काम. तुका ही डायरेक्ट वॉर्निंग. तुका दिसत की आमचो एमएलए आयज युके आहा म्हूण हिंगा कांय ना, पूण एक रिमायंडर दिवंक सोदता हांव. ही जावन आसा रेवल्युशनरी कॉन्स्टिट्युन्सी, म्हणजे आमचो पयलो रेवल्युशनरी गोवन्स तो आमदार ह्याच लोकांनी निवडून हाडला. सो तेंच्या रोगतान न्हू एक क्रांतिकाराचें एक खूब हें आहा, हिम्मत आसा. तूं आमच्या लोकांक कोणें फेवर मारनी नाका. सो हेंच सांगून हांव लोकांकूय सांगता, तुमी मुद्दम पळोवन घेया आयज हे मिनिस्टर कोणाक लागून काम करता ते, आमचे ल्हान समाजाच्या लोकांक, आमचे बारीक समाजाच्या लोकांक, काय हे व्हडले व्हडले कोण बिल्डर आहा आनी व्हडले व्हडले कोण बिजनसमॅन आहा तांकां लागून. सो हेंच सांगून हांव लोकांक इचारता आनी मागता, तुमचो आवाज तुमी इटायात. जे भाशेन आमचे नावशेकार, आमचे पुर्केकार, आमचे दुसरे सांत आंद्रेचे लोक आवाज उठयता पळय, जेन्ना तेंका एमएलए ना तेन्नाय ते आवाज उठयता, तशें आयज दुसरे आचे आमचे दुसरे आमच्या गांवान, आमचे अख्खे गोंयभर तुमी आवाज करपाक जाय. नाजाल्यार ही बीजेपी सरकार, हे मिनिस्टर जे मॉविन गुदिन्हो आनी जे फळदेसाय जे भाशेन आहा पळय, हेंचे दादागिरी घेवन तुमकां खूंय लिपचें पडटलें. सो हेंचे दादागिरीक तुमी बळ पडनाका, तुमी भिनाका. रेवल्युशनरी गोवन्स आख्खे गोंयभर आसा. आमचे रेप्रेझेंटेटीव खूंय खूंय तरी आसतलेच, तांकां कॉन्टेक्ट करा आनी ही रेवल्युशन आमी आनी वाडोवया. आयज सांत आंद्रेच आहा, पूण आयज आमी दुसरे दुसरे भागान आमकां हें वाडोवचें पडटलें. हे आल्देया दे गोवाची प्रॉपर्टी आख्खी फूल. थिंगा भरपूरशे विलास आनी स्ट्रक्चर्स आहा आनी हे तुमच्यान पळोवंक जाता, डायरेक्ट एक विलाक ते रोड कटिंग करून त्या बोंगल्याक ते वॉटर कनेक्शन दिता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.